कितलीशीच वर्सां जाली कुचेली वाठारात सैमीक झर व्हांवता। ही झर वाठारांतल्या लोकांची तान भागयता, पूण आतां ही झरीत कोयराचे राशी पळोवपाक मेळटा। कुचेलीचे झरीक केन्ना न्याय मेळटलो आनी ती केन्ना घसघसून व्हांवतली, लोक केन्ना धादोशी जातलो हे एक आतां मोठे कुवाडे जावन रावला। पळयात कुचेले झरीची काणी सांगता आमचे रिपोर्टर नितीक्षा गांवकार। गोंय राज्यांत खुबश्यो झरी आसात, पण त्यो कोणूच मेंटेन करिनात। तशेंच कुचेले वाठारांतूय पयलींची एक झर आसा आनी आयज जर ह्या झरीची आमी अवतिकाय जर पळयशात जाल्यार ती एकदम पिड्ड्यार आसा। लोक हांगा हाडटा आनी गार्बेज डंप करता। कितलीशीच वर्सां पयलींची ही झर कोणी तरी आयज मेंटेन करपाक जाय आशिल्ली। थळाव्यांची इतलीच मागणी आसा की बेगीनच्या बेगीन ही जी झर आसा कुचेलची ती रिनोवेट करपाक जाय। आयज जर आमी हांगासरलो परिसर पळयशात जाल्यार तो एकदम निसर्गीक आसा, पण लोकांनी हांगा इतली घाण केल्लेली आसा की हांगा पळोवपाक न्हू 2 मिनटां रावपाक सुद्दां मेळना। हांगासरले लोक जे आसा झरीतले उदक पयलीं पिवपाक वापरताले, तशेंच लोक हांगा येवन न्हाताले आनी गरमेच्या दिसांनी लोक हांगा न्हावपाक येताले, लोक हांगा कपडे धुतात। पूण आयज जर आमी ह्या झरीचेर पळयशात जाल्यार इतली घाण पळोवपाक मेळटा। खंय तरी बेगीनच्या बेगीन ही जी झर आसा ही बेगीनच्या बेगीन क्लीन करपाक जाय आनी जे झरीचे नैसर्गीक रूप आसा ते परत हाडपाची गरज आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली।